Welcome back to Incoa News. Coconut prices have surged by rupees 10 to rupees 15 over the past month, causing a strain on the budgets of local consumers. The smallest coconut now costs rupees 20 to 25, up from rupees 10 to rupees 15, while medium and large coconut are priced at rupees 30 to 35 and rupees 40 to 45 respectively. Farmers and vendors have called on the government for relief to help ease the burden on the Aam Aadmi. खेती माकड आणि शकरो तेणे म्हणटा पूर्व सगळें आमचें हें नश्ट करता म्हणटा बोणेच सकयल उडयता म्हणटा मागीर पीक खंयचें येयलें आनी तांकां आतां हे माडार सोडोवपाक तांकां हें आसता पळय पाडेली आसता तांकां सोडोवपाकूय तांकां हेका येना परवडना. एक माडाचेर चडयल्यार तांकां 100 रुपया दिवपाक जाय आनी ते बी म्हणटा ते नाल्लाची पेंडी पडल्यार मागीर पेंडीन 10 ते 15 नाल्ल मेळटा. मागीर आमकां कशें परवडटलें काय म्हणटा म्हण ते म्हणटा आमी आतां हें पाडपाचेंय बी सोडलां म्हणून सांगता. नाल्ल सुद्दां कसो नाल्ल तुका न्ही बारीक नाल्ल 10 रुपयान 15 रुपयान विकताली तो नाल्लूच ना बाजाराक आतां कमीत कमी रेट आतां नाल्लाचो 20 रुपयान जावन आसा. 20, 25, 30, 35, 40 हांगा तरी आमी यार्डान 35 to 40 रुपीज दिता पण तोच नाल्ल बाजारान तांकां 45 to 50 रुपीज पर्यंत घेवचो पडटा. लोक आतां सवाय म्हणून यार्डान येता पूण आमची परिस्थिती अशी ना की तांकां सवाय दिवपाची अशी पण परिस्थिती देवपाची शक्यता आसा ना. आतां शक्यता येना काय ना कित्याक आतां फाटल्या पाड्याक जालें न्ही ते नाल्ल हेकाच पावोंक ना आमकां म्हणटात तशें आनी फुडें येतले ते आनी कशें कितें हें जातलें तें म्हाका कांय हांव सांगूं शकना. कोण कितें गव्हर्नमेंटाक कितें सांगूंक सोदता ह्या नाल्ला संदर्भात गव्हर्मेंटाक आनी हांव कितें सांगतलें आतां कशें हें करपाचें तेणें शेतकऱ्यांक हेल्प करपाचो अशें की तुमी नाल्लाचें हें करान तांकां हेल्प दिवपाचो की तेंच्यांनी हें करपाचें प्रोडक्शन वाडोवपाचें ते फार्मर्सांक गव्हर्मेंटान हेल्प करपाचो म्हाज्या हितून तेणें तांकां हेल्प करपाचो. तांकां जर हेल्प मेळत जाल्यार ते आमकां नाल्ल हाडून घालतले न्ही तांकां कितें तरी तांकां हें म्हणटाचो असो हें करून दिवपाचो असो म्हाजो हें आसा. आतां हांवें सुद्दां येता मध्यंतरी 20-40 वर्सां एक जमीन घेतली थंय नाल्ल माडाचें झाडां लायल्या कितें तें लायना हेका किसान कार्डा खातीर हें एप्लिकेशन दिलें तें आतां पर्यंत तें जालेंच ना. तें हें कमी आसा तें कमी आसा प्रोत्साहन दिवपाचें सांडून गव्हर्मेंट अशें केलें जाल्यार बरोबर न्ही. आतां प्रोडक्शन म्हटल्यार आमी खूब मेहनत करता थोडे जे आसा पळय न्ही सबसिडी सादारण घेता खातीर मेहनत करपाक जायना. ते झाडां जीं आसा पळय उत्पन्न जास्त जावन समाजा खातीर तेजो उपयोग जावपाक जाय आमचे प्राप्ती जावपाक जाय. दोनांको ह्यो गोश्टी जाल्यार तेजो फायदो जाता. नवी झाडां लायना लोक आतां नवीन झाडां जायत ना म्हणटा लोक. मेहनत जर करिना आसत जाल्यार जातली कशी. तेका आतां जमीन 25 वर्सां पयलींचीं झाडां आसा आमी लायिल्लीं आसा त्या जमनीचो कस खंय पावलो तो पळोवपाचो. आमचे कडेन 25 वर्सां पयलींचें काम आयज जावपाचें ना. तशें झाडाचें सुद्दां प्रोडक्शन दिवपाचो पावर जो आसा न्ही 10-20 वर्सांनी काबार जाले उपरांत 25 वर्सां तो उरपाचो ना. तेन्ना हो पावर जर गावतलो आसत तेजी आमी मेहनत मशागत करपाक जाय. फक्त बसोन कितें सांग पळय तें काम जावं जायना किंवा थर्ड पार्टी हेजें काम हमाल कोण आसा न्ही तांकां सांगून जर काम करूंक लायलें प्रत्यक्षान तें उत्पन्न ताचें येवपा ना. तें आपणें लक्ष दिवपा जाय. ह्या खातीर कितें आसा जशी जर मेहनत करीत रोखडेंच काय फळ गावपाचें ना. रोखडीच तेका पेणी ऑटोमॅटीक देंवपाचें ना. 2 वर्सां उपरांत तेका वेवस्थीत जातलें. थोडे फार आतां शेती म्हणात आतां काजू ज्यो आमचें उत्पन्न आसा न्ही खूब हें जाता. जर त्यो सगळ्यो तशाच फुलयली ती तशाच जर जाल्यो आसत कोणाच्यान ती घेवपाचें जावपाचें ना. अर्दें पीक हें वचपाचें नेचराचें. आतां रेट कशें आसा नाल्लाची नाल्लाचो रेट जेचे कडेन आतां नाल्ल शॉर्टेज आसलो आनी मार्केटान जर नासत तेजो तो विकणारो फायदो घेता. रेट कसो आसा 15, 20, 25, 30, 35, 38 हांव आतां 20 ते म्हणजे सादारण शेता 35 पर्यंत 38 पर्यंत विकता. फाटल्या दिसांनी शॉर्टेज आसल्या कारणान 2 म्हयने लागिल्ले सोदता ताचे भितर आमी लोकां भितर जागृताय करपाक सोदता की वेगवेगळे जे आतां डिसिजीस आसात किंवा रोग जे जातात झाडांक त्याचे कारणान एकदां कितें जाता की उत्पन्न कमी जाता. जातून आसपाव आतां माडाचो आसपाक शकता नाल्लांचो आसपाक शकता. सो जेचे करून रोग किडीचें वेवस्थापन जर आमी बरे तरेन करीत जाल्यार आमी जें उत्पन्न जें आसा
ते खंय तरी आमकां जाय त्या प्रमाणे किंवा जशी मागणी आसा त्या प्रमाणे शेतकऱ्या शेती बागायतींतल्यान घेवं शकता. हाचे करता मागीर आमी जे आत्मा आमची जी आसा तातूंतल्यान लोकांक वेगवेगळे तरेचे ट्रेनींग म्हळ्यार आतां जर कीड जाता जी किंवा रोग जाता नाल्लाच्या झाडाचेर किंवा माडाचेर जो रोग जाता, सुयेल पडटा म्हणटा आमी, अश्यो जे रोग आसा त्या बद्दल जागृताय करून लोकां भितर की ताका कितें कितें करचें पडटलें, ताका जें किटकनाशक आसा किंवा जें वखद आसा तें कशें वापरपाचें, तेचेर फवारणी केन्ना करपाची किंवा ताजी मातशी निवळसाण कशी दवरपाची. त्या कारणान जुन्या जर जाल्ले रोगिश्ट जें झाड आसा तातूंतल्यान तें दुसऱ्या झाडाक वयचें न्ही. सो ह्या करता आमी आमचे आत्माच्यो ज्यो टीम आसा आमचो ब्लॉक टेक्नॉलॉजी मॅनेजर आसता आनी ताचे अंडर 2 जाण आमचे ATM एसिस्टंट टेक्नॉलॉजी मॅनेजर अशें आसा जे रेगुलरली आमचे पूर्ण फोंड्या वाठारान आसत. वेगवेगळ्या 4-5 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी वेगवेगळ्यो मिटिंग्स घेवन शेतकऱ्यां भितर जागृताय करतात की कशे तरेन आमी तें झाड आमचें वाचोवंक शकता आनी त्या दृश्टीन उत्पन्नाक हातभार लागूं शकता. नवीन झाडां लायिल्लीं आसा म्हाका हालींच्या काळान तेंचें उत्पन्न पळयल्यार एक फाटले 20-25 वर्सां. हय नवीन लायता हय. आतां कशें आसा की आमची कोकोनट डेव्हलपमेंट बोर्ड एक संस्था आसा, जी तेंचें मेन ऑफीस आसा. हाचे अंडर आमी शेतकऱ्याक लागून हालीं सुद्दां लेईंग आउट ऑफ डेमॉन्स्ट्रेशन प्लॉट हाचे अंडर नवीन झाडां जर कोण बरे तरेन लायता किंवा न्यू एरिया एक्सपान्शन आसा किंवा जाचो एक्झिस्टींग बरो एक बागायत आसा जाल्यार तो थंय केळी लावपाक सोदता इंटरक्रॉप म्हणून, जाल्यार ताका सारें वेगळी केळीची रोपां ही अशी आमी ऑलरेडी दिल्लीं आसा. आतां ह्या वर्साचे नवीन सुद्दां आनी जे न्यू फर्स्ट इयर आमी जाका म्हणटा पयलें वर्स, सो त्या हाचे सुद्दां आमी नवीन सारें आसत किंवा केळीचे मुने आसत किंवा रोग जावचे न्ही हाचे करता ट्रॅप्स आसत हे आमी दिता. नाल्लांचें प्रोडक्शन कमी जालां, रेट सद्या 15 ते 20 रुपयांनी वाडले म्हणटा अचानक. हय म्हणपाक जाता, कारण ज्या ती रिक्वायरमेंट आमची मार्केटाची रिक्वायरमेंट आसा त्या कोतान थोडीशी मातशी कमी जाल्ली आसा. हाचे आसपास खुबश्यो गोश्टी आसा म्हळ्यार एक जर आमी पळयलें जाल्यार नैसर्गीक रित्या पावस जर आसत ह्या दिसांनी खूबच पडिल्लो आसत त्या करता नॉर्मलीच कितें जाता की सगळे तरेचे जे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आसा थंय रोग वाडपाचो किंवा डिसिजाचो प्रादुर्भाव जावपाचो चड चान्सीस आसता. सो ताचे करताच आमी हे आतां आमचे जे आत्मा आसात किंवा आनी एजन्सीज आसा आमच्यो तातूंतल्यान लोकां भितर जागृताय करपाक सोदता की आमी कशें हे कीड वेवस्थापन आसा किंवा रोग वेवस्थापन आसा तें कशें बरे तरेन करून आमचें प्रोडक्शन जें आसा तें स्टेबल करचें